भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याचे साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बोडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणे सासनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबावलो अंकवार मरयेतावन जल्मालो पोन्स पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पदकांचे बोक्साणे कुडीचें जिवनपण सासनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो कोबार दिता. आदाम येवेच्या पथकाचो परिणाम जावन मनशाकूळ आत्मीक काळोखान सांपडलें. नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या एकल्याच पुताक अंकवार मोरयेते मनशा सैंब घेवन मनशा कुळाचे सोडवणे पासत धाडलो. बडव्यान हाडिल्ली बरी खबर मोरी संतोषान स्वागत करता. आपूण देवाची खालती साकरन देवाचे कुशे प्रमाणे आपणा थंय जावं म्हूण ती म्हणटा. पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले अंकवार मोरये सर्वांती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोषान जियेवन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतीन आमकां तो लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसात्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. मनशाकोळाचे बचाव्याच्या कामाक कबलात दितस मोरी धांवाधावी आपल्या मावशे भयणीच्या एलिझाबेथीच्या माया मोगाच्या सेवेक मुखार सरता. पवित्र आत्म्याची कृपा जडाय आनी घळाय नेणा. मोरयेचे भेटे वरवीं एलिझाबेथीक आनी तिच्या कुशींतलो बाळ सान जुवांव बाप्तिस्त पवित्र आत्म्याच्या संतोषान भरली. मरी माई आमकां आमच्या गरजेवंत भावा भयणींची मोगान सेवा करची उर्बा दिवं. गरजेवंताची गरज समजोवचें बरें मन मरी माय आमकां दिवं. संतोष बरें आनी सुडसुडी स्वभावाचे आंकवार मरिये देव आमकां हेरान थंय बरें करूंक प्रेरण दिताना तुजे बरी त्या प्रेरणांक तक्षण पाळो दिवन आमकां तूं शिकय. माया मोगीस आमच्या जिणेंत पयलें स्थान घेवं तुजी उर्बेस्त जिणी आमचें प्रेरण जावं. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमांत जेजू जल्मता. संवसाराचो सोडवणदार जल्मताना ताचे आवयन ताका फाळयांनी गुटलावन एका कवणेर न्हिदायलो कित्याक छत्रान तांकां जागो नातिल्लो. संवसारी रटावळीनच मग्न जाल्यार जेजूक काळजांत जागो दिवंक कश्ट मारतात. आपले सोडवणेचे कृपेन जेजू आतांय आमच्या काळजा दारार बुडयता. आज आमकां तसो ताळो आयकता जाल्यार आमचें काळीज आमी दारून करचें नाका. प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावा भयणी थंय जियेता म्हूण वळखून तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसूं. देवा तुज्या सोडवणदारा थंय संतोष उल्हास भोगचे आंकवारी मरये तूं आमची माय म्हूण दाखय. आमकां मोगान वाडय, देव भिरांतीन वागय. आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दिता. सदांच तुमच्या काळजांत एकवटून जियोवंक आमकां फावो जावं माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता। आमेन। ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय। चवथो मिस्तेर मोरी बाळक जेजूक तेंपलान भेटयता। मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार प्रथम जल्मलो हर एक चेरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय आसलो। मोरी जेजूच्या पसक्या बापा जुजे सांगाता जेजूक तेंपलांत व्हरता आनी याजकाचे हाती ताका सर्वेस्पराक भेटयता। धर्मशास्त्र पाळूंक मोरी आनी जुजे उर्बेवंत जावन आसली। समर्थीचे कायदे पाळूंक आमकां ती देख दितात। ह्याच वेळी सिमियान मोरयेक पयल्यान सांगलें की जेजू बाळक कश्टा दुखीचो मनीस जावंक पावतलो आनी अशें तो मनशाची सडवण करतलो आनी मोरी सडवणेच्या कामान दुखेस्त माता जावन सहकारी जातली। संतोसान तशें दुकान जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती माये मरये आमच्या जिणेंतले सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा आमकां लाभय। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. मोरयेन आनी जुजेन जेजूक सांगाता घेनासतना देवळा तावन पाटी येवचें आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक पाटी धांवचें आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटास संतोशचें. हो एक मिस्तेर देवानच येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेना जाल्यात गी? ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत, देव सैंबांत ताका समासा म्हणलें सत मोरयेक आनी जुजेक उगडापें करता. दैवीक मायपणाचो संतोस भोगलेले भोव भाग्यवंत अंकवार मोरये, पातकाचे बुलोवण्या वरवीं आमी तुजीं भुरगीं जेजूतान पयस वचनाशें देंवसराच्या पासांतली तूं आमकां निवार. जशें जेजू तुका काल जालो तशें आमी तुजी भुरगीं तुजे ससायकाल येता माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। ए म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय। नमान रानये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेचीं बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय। ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकवारी मरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता काकुळट आमची कर, क्रिस्ता काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा काकुळट आमची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळट आमची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळट आमची कर, संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळट आमची कर, भाग्यवंती मरये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासून विनंती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासून विनंती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासून विनाती कर। देव कुरपेचे माये आमा पासून विनाती कर। भोव नितळी माये आमा पासून विनाती कर। गत नातिल्ले माये आमा पासून विनाती कर। आपुट माये आमा पासून विनाती कर। मोगा पात्र माये आमा पासून विनाती कर। विचित्र माये आमा पासून विनाती कर। सुबोधनी माये आमा पासून विनाती कर। रसनाराचे माये आमा पासून विनाती कर। सोडवंदराचे माये आमा पासून विनाती कर। पोश आनी अंकवारी आमा पासून विनाती कर। मनापात्र अंकवारी आमा पासून विनाती कर। परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासून विनाती कर। पदवेदार अंकवारी आमा पासून विनाती कर। दयाळी अंकवारी आमा पासून विनाती कर। विश्वासी अंकवारी आमा पासून विनाती कर। नीतीच्या आरशा आमा पासून विनाती कर। जनवायच्या शिरसना आमा पासून विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासून विनाती कर। आत्मीक फलंगना आमा पासून विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या फलंगना आमा पासून विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासून विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासून विनाती कर। दाविदाच्या बुरसा आमा पासून विनाती कर। दाडियाच्या बुरसा आमा पासून विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासून विनाती कर। सोल्याच्या आरका आमा पासून विनाती कर। सर्गींच्या दरवट्या आमा पासून विनाती कर। पंत्यापराच्या निकेत्रा आमा पासून विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासून विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासून विनाती कर। दुखेस्तांचे भुसावणे आमा पासून विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासून विनाती कर। पडव्यांचे राणये आमा पासून विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासून विनाती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासून विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये आमा पासून विनाती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासून विनाती कर। अंकवारींचे राणये आमा पासून विनाती कर। सोमेस्त संत भक्तांचे राणये आमा पासून विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले राणये आमा पासून विनाती कर। सर्गींग घेतिल्ले राणये आमा पासून विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासून विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासून विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासून विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळट आमची कर। तुजे ससाय काल हे देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंतभरीत आनी सदैवी अंकवारी। भगवंती देवाचे माये आमा पासून विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भगवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसयिल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सामातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता। जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयलां म्हूण चिंतिनाकात। समाधान न्ही बगार तालवार हाडूंक आयलां। पुताक आपल्या बापायचेर, धुवेक आपले आवयचेर, सुनेक आपले मांयचेर विरोध करूंक म्हूण हांव आयलां। अशें एकल्याक आपल्या घरचेच मनीस दुस्मान जावंक पावतले। म्हजे वरन चड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्ही। म्हजे वरन चड आपल्या पुताचो वा धुवेचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्ही। आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी चलना तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्ही. आपलो जीव वांचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटयता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दितात ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो आनी नितीवंताक तो नितीवंत देखून स्वागत दिता ताका नितीवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण म्हज्या अती ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक लेगून दिता, सतच हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका सूख आसना. जेजू आपल्या 12 जाणां शिसांक ही शिकवण दिवन जातास भोंवतणीच्या शहरांनी शिकोवंक आनी प्रसंग करूंक तांचो भायर सरून गेलो. देवाचें उतार हें. आमचे दिसपडते खावच्या वस्तू तावन आमी न्हेसच्या वस्त्रा पर्यंत जायती सलाहा घेता. धाकल्याक वस्तूर कशें नाजूक दवरयेत, कितलो तेंप उपयोग करयेत, कसलो डिटर्जंट उपयोग केल्यार बाळवातले म्हूण समजून घेता. आमच्या खावच्या वस्तूचेर कितल्या प्रमाणाचे मीठ, साकर आनी हेर संगती आसात, कितले अवदेक ते खाण उपयोग करयेत म्हूण आमी छापले वाचून समजून घेता. आज जेजू आमकां वस्तूंची एक्सपायरी तारीख दिना बगर ताजो शीस जायचे तर कितें करीजे म्हूण एक ल्हानशी पट्टी आमचे मुखार दवरता. आमचो पयलो वैरी आमच्या कुटुंबांत आसतलो आनी जेजूक आमच्या जिविताचो प्रमुख आनी केंद्र जावन वळखूंक मानून घेवचे, सोम्या थंय जियोवचे आनी ताणें धाडिल्ल्या प्रवाद्यांक स्विकार करचे ताका स्विकार केल्ले परी म्हूण जेजू सांगता. कोण देवान धाडलेल्या मनशाक उक्त्या मनान आनी काळजान येवकार दिता ताका इनाम सुकचें ना. सान जुआंव क्रिसोस्तम बरयता, खंयसर मोग वाळटा थंयसर चड आनी चड बरेंपण उदेवन येता. हें बरेंपण आमच्या काळजा गुंडा येतावन येजे, फकत मतींत न्हय. मोरयेचें रक्षण झडोवंक मागणें. हे मोरये देवाचे कथावीन माये, तुका आमच्या घराची राणी आनी धनीन म्हूण विंचून काडटा. भोव मोगाळी माये, पिडेंतलें, गडगड्या सगळ्यांतलें, उज्यांतलें, वाऱ्या वादळांतलें, झुजाच्या अवघडांतलें आनी आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तुमचा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी ना तयार मरणांतलें आमकां राख. पातकांतलें आनी सर विघ्नांतलें आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी कर उपरांत तुजे संगता ससनाचें सूख भोगोवंक पावाशें कर. मोरये जेजूचे माये आनी तुज्या आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये क्रिस्ता माये आमी तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन मतीन आनी देवभिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये नजरेताच्या कुटुंबाचे माये आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. मोरये आवयांचे शेकाये सर्व आवयांक शेगुणांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये देवाच्या पुताचे माये एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्गी बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. भोव मोगाळी माये मोरये वंदन तुका. सर्गा संवसाराचे राणये देवान तुका विंचून काडली जावंक आपल्या पुताची आवय. देवान तुका उंच काडली कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हेली. जेजूक देवान राय करून तुकाय ताणें मुकुटायली राणी म्हूण दैवीक राजाची. भावंडां आमी तुज्याच पुताची. तुजे ते पदवेन आमकां सलय विघ्नां आणवारांतली आमकां वाटय. आमच्यो ताळण्यो धांवडय पडल्यार आमकां उठय. आमच्या घराण्यांत राव आमच्या गरजांनी पाव. अवचीत मरणांतली आमकां निवार सासणीक मरणांतली आमकां बाचाव कर. समाधानाचे राणये लाभय समाधान आमच्या घराण्याक आमच्या गांवाक सगळ्या संवसाराक. पावयशे की आमकां आनी सोमेस्तांक आमी आशेतांव त्या बागी राजाक थंय भोगूंक सूख ससनीक आनी जियोवंक ससनाच्या ससनाक. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी संगता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्ली सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयांतळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टान दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशीं येता विघ्नां अणवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्नां अणवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. पापा धरलें तुका सांडलें, वेंग मारली दुस्मानाक, पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो ह्या मनशा कुळाक. पूण एकल्याच पुताक दुंच्याक पाताक दिलो ह्या मनशा कुळाक. मोरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये, आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी, आशिर्वाद दिवं आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.